असताना उल्हासून प्रिय देवा गीता गायान आणि अर्घां दिव्या ताने केल्या सर्वोपकारा. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाचे न्हू तुम्ही पळयला रस्त्यार खाली प्लेट कान घेवन लज मर्याद नासतना कोणी पळयल्यार या कोणी पळयता म्हणून त्या विशयान चिंती नासतना आमी प्लेट कानयेन उबे रावता. और दे दो बाबा म्हणटा आनी एक दी म्हणटा आनी अशें म्हणून आमकां लज दिसना. कोणा मुखार रस्त्यार कोणा मुखार चाट मसाला विकच्या त्या भावा मुखार या आनी कितें आमी मागता ते पाणीपुरी. पाणीपुरी इकच्या त्या रस्त्यार उबे रावन स्टॉल घाल इकच्या त्या भावा मुखार उबे रावंक थट्टे घेवन मागोवंक या आवड देतो म्हणून आमकां लज दिसना. देवा मुखार येवन मागोवंक आमकां लज दिसता. हात जोडूंक आमकां लज दिसता. हात उखलूंक आमकां लज दिसता. बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां लज दिसता. देखून आज आमकां जायत्यांक इगत आयल्या. पाणीपुरी खावंक आमकां लज दिसना. आमचें पोट भरता सर आमी खाता. पण देवा मुखार मागोवंक आमकां मेळटा सर कित्याक मागना. आज हांगा आसलेल्या जण एकल्यान तुमकांच तुमी विचारूंक जाय. आनी एकल्याक विचारे नाकात. तुकाच तूं विचार ताणें कित्याक मागासे म्हजे खातीर. म्हाका तोंड ना. ताचे कडेन कित्याक म्हजे खातीर मागोवंक सांगाचे. म्हाका मागोवंक कळना. देखून आज तुमची त्या सवा आनी कोणाच्या हातान दिवंक वचनाकात. खऱ्या निसा देवा वळखून तुम्ही मागोवंक शिका. आनी ते कशें मागोवंक शिका. आयच्या दिसा जेजू आमकां सांगतलो खळा नासतना मागा. पोट भरता सर मागता पळय पाणीपुरी दे दो पाणीपुरी दे दो और दे दो और दो दे दो और 10 दे दो म्हणटा न्ही त्या भशेन कळा नासतना मागा. देखून आज भाव बहिणी तुमकां इतल्या जणांक हांगासर जेजूच्या पांया तळ हाडला त्याच खातीर हांवें आपोवंक ना. हांवें ये म्हणूंक ना. पण आज हांगासर तुमकां धाकट्यांक ते भुरग्यांक वडल आयडाब्यान बरें सांगलें तुमच्या भुरग्यांक मागोवंक शिकया जेजू कडेन. आज तेंच आज आमकां गुंडायेन देव दाखोवन दितलो. देखून आमचो भावार्थ देवाचेर दवरून मागोवंक आमी सुकल्या. आमच्या खातीर हेरांक आमी मागोवंक शकता. देखून आमकां मेळोवंक ना. ह्या खातीर देवा लागचें बक्षांनी मागया. हेरांक आमी तांकां जेजू कडेन मागा म्हूण सांगूंक ना. देखून एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अंकवार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Soumya kakutka, Soumya kakutka,
Krista kakrutka, Krista kakrutka, Somya kakrutka, Somya kakrutka. महिमा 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 देवा कुसळी आणि शांती ताच्या यशात संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राया सर्व देदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देण वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सुनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोत्रा सुनिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे कापडका तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मध्ये मारून त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान तुका उलो मारलो आणि तुझो आधार आशीर्वाद ताणें जडलो आनी जेन्ना तो मागतलो ताज्या शिसांनी ताजे कडेन म्हळें आमकांय मागोवंक शिकय म्हणून ताजे मुखार ते मागणे करूंक ते शिकले. तर हांगासरल्या जण एकल्यान आमी तुजे कडेन मागोवंक हेरांनी मागतना ते पळोवन तांचे बरी आमी भावार्थान मागोवंक तूं आमकां शिकय आनी कितें आमी मागता तें आमकां खरेंच तूं दितलो म्हणलो भरवसो आनी भावार्थ फातयेनी आनी विश्वास तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 17 वोळ 8 तावन 13 पर्यंत. पिकाळ शेतान भरपूर उदका देगेर ती दाखवाल रोयली. फांटे विस्तारूंक आनी फळां दिवंक एक मजबूत दाखवाल जावंक ती रोयल्ली. सांग सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा ती समृद्ध जायत गरुड तिची पाळां हुमटोवचो ना तिची फळां काडून उडोवंक तिची पानां बावूंक दिवचो ना. पाळां सयत ती हुमटूंक एका बळवंत हाताची वा जायत्या लोकांची गरज ना. वय ती रोयला जावयेत पूण ती सुफळ जायत. उदेन तिचे वारे मारतले तेन्ना ती बावून वेचिना. ती वाटली त्या खळ्यांतच बावून वेचिना. तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. विद्रोही घराण्याक सांग हाचो अर्थ कितें म्हूण तुमकां कळीत ना. तांकां सांग बाबिलोनाचो राय जेरुसलेमाक आयलो आनी ताणें ताच्या रायांक आनी फुडाऱ्यांक आपणा सवे बाबिलोनाक व्हेले. ताणें राजवंशाच्या एकल्याक विंचलो आनी ताचे कडेन एक करार केलो आनी ताचे कर्णां एक सपूत घेवंक लायलो. देशाच्या प्रमुख मनशांक तो पयलेंच व्हरून गेल्लो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडोपकार.
गुरुजी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सासनाचे. तिमोथेक बरयिल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3 14-17 आनी 4-1-2. पूण तूं तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मनलेल्या संगतींनी विश्वसी राव. कोणातावन हे सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. तुज्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जन्मय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्तांतय दवरलेल्या बावर्ता मारिफात तुका तारण दिवंक शकता तसलें जन्मायचें भंडार तें. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयलेलें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुर्तो प्रावीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेती जाता. देवा हुजीर जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायल अधिकाराची आन घालून हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामान मग्न जा. सर सुस्निकायेन तांकां बेस्टावन तिदवोन आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. देवाचे उतार हें देवाचे उपकार. जय जय Hallelujah, praise God, jai jai. Praise God, jai jai. Hallelujah, praise God, jai jai. Hallelujah, praise God, jai jai. Hallelujah, praise God, jai jai. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आणि वोळ 1-8. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आणि वोळ 1-8. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणी करी जाय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक एक ओपार सांगली. एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची परवा जावं ताका नातल्ली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे जशी केदाळा येवन अशें म्हणटाली, न्याय करन म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखण वर. जायतो काळ पर्यंत नीती करता तिका खानच हालयना जालो. पूण आखरेक आपणायतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना तें खरें. तरी हे विधव स्त्रीच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका न्हीद करन दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करन म्हजो जीव खाताली. उपरांत सोम्यान म्हळें, त्या कोट्या नीती करताना कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय वे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव न्हीद करन दिवचो ना गाय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव न्हीद करन दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकी घळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगता, वेगीच तो तांकां न्हीद करून दितलो. तरी मनशा पोत्याचो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात. देवाचे उतर ये वाखणी तुका क्रिस्ता.
म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांगासल्या तुम्ही हर एकल्यान मार्गार बसलेल्या भिकाऱ्यांक पळयलां वय मो. लायनीर ते बसून आसतात. कारकोलच्या फेस्ताक गेल्ल्यांक ते बरें उडास आसा. इगोजे वचूंक 2 मैलां पयलेंच तांची लायन लागता. कित्याक? एक घडी ते बसतात गी, एक दीस बसतात गी, फेस्त सुरू जावच्या पयलेंच येवन बसतात. आनी कितें घेवन बसतात? हातांत खाली ताट्टें घेवन बसतात. ताट्टें घेवन कितें करतात? उदक पियेतात गी, शीत खातात गी, कितें करतात? कशें मागतात? आपणाचें ताट्टें आनेकल्याक दिवन सांगतात, रे तो आयलो रे, म्हज्या ताट्ट्यान माग रे, म्हाका इल्लें मागोवन दी रे म्हणटात. ना, कितें करतात? खुद्दू ताट्टें उखलून आनेकल्याचें ताट्टें सकला घालून या ताका लुटून घालून धर्मकोड्यांना दे दो भैया थोड़ा दे दो भैया. आपणाचें ताट्टें तेत्त हातान घेतात वय मू. आपणाक जाय तर तेत्त उलो मारतात वय मू. त्या भिकाऱ्यात हांव शिका. या भिकाऱ्यांत हांव शिका मागूंक. भीक नाही, देवात हांव आदार आनी कृपा. हांव शिकलो थंय जावनूच थिंग वरांगटल्यान हांव मागूंक शकता. लज मर्याद नासतना मागता. आनी थोड्याच काळांनी ह्या आमच्या भावान स्टॅन इन मिरांदानी तोय शिकला. त्याच भाशेन तो भाव विक्टरी शिकला. त्याच भाशेन वो आमचो भाव फ्रांसीस शिकला. या दादल्या मनशांनी लज मर्याद नासतना ट्रिनिटी घरांत दर एका शुक्रारा मागचें पळोवन बायल मनशां पैकी एकली आसा डोरीस बाय, ती शिकल्या. उरल्यांची लज आनी किलिपोन दवरल्यात न्ही ती भायर काडटास. मागोवंक कळना न्ही. जेजू गुलाम मारूंक आमकां लज दिसता न्ही. देखून आयच्या पयल्या वाचपाक सांगला तुका आनी म्हाका आमकां रसलां कित्याक? धरणीक भार शेताक खार म्हणून गी. तुका आनी म्हाका देवान रसलां धरणीक भार शेताक खार जावन गी. आमी तशींच जाल्या भाव भयणीनो. धरणीक भार आनी शेताक खार जावनूच आमी जियेता. एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्वर 17 आनी ओळ 8 कित्या खातीर तुका खंयसर तुका रोयला या लायला या बियाळो घाला. ऐका. पिकाळ शेतांत मासाळ मातयेंत रोसाळ जमनेंत तुका भरपूर उदका देगेर आनी खंयसर भरपूर उदक मेळच्या जाग्यार ती दाखवाल रोयिल्ली. भावा भयणीन तुका आनी म्हाका ताणें रोयतना या ताणें लायतना या ताणें बीं घालना तुका आनी म्हाका मातयेंत आन घालतना या तुका रसतना रसलां एका पिकाळ दाखवाली बरी. मसाळ्या रोसाळ्या कितें म्हणटात बऱ्या मातयेंत आनी उदकाच्या देगेर तुका आनी म्हाका आमकां रोयला म्हणटा देवाचें उतार. आनी फांटे विस्तारूंक आनी फळां दिवंक एक मजबूत दाखवाल जावंक ती रोयिल्ली. तुजे फांटे विस्तार जाय. तुजे आनी म्हणजे आमचे फांटे विस्तार जाय. हर एका फांट्यांनी फळां देवा जाय म्हणून रोयल्या म्हणटा देवाचें उतार.
देखून आज जर एकल्याने हांगा आसल्यार तुवें आनी हांवें आमकांच विचारूंक जाय, म्हाका देवान रचलां फळ दिवंक, म्हाका देवान रचलां विस्तार फांटे या म्हज्या दाखवाल म्हणल्यार जिवितांत विस्तारावन ते हेरांक दिसचे बरी फळ दिवंक. आमी सबार जाणां चिंता आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें, तो शिकला तें शिकलां म्हाका आरू मोरू येना. आज आरू मोरू येना इतलींच भागी, आज शिकना इतलींच भागी. एक पटी 9 जाणां भयणी खंय त्या गांवची चडशीं येयली. गांवांत आमच्या संतेकट्टे कल्याणपूर तावन मुखार तोट्टा आमची. आमकां शिकाप ना फादर म्हणाली. 9 जाणां भयण्या कोणाकच कांय शिकाप ना फादर म्हणाली. आमकां बरोवंक येना फादर म्हणाली. बरें म्हळें हांवें. आमगेर कोणूच शिकोवंक ना फादर म्हणाली. देवाक अर्गा म्हळें हांवें. कोणाक वाचूंक येना कोणाक बरोवंक येना म्हणाली. बरें म्हळें हांवें. दोळ्यांक दिश्ट आसा म्हण विचारलें. 9 जाणांक देवान दोळ्यांक दिश्ट दिले. वय कानाक आयक कशें केलें. वय बरोवंक येना जाल्यार वाचूंक येना जाल्यार पळोवंक तुका दिश्ट दिल्या गी. वय आयकूंक तुका दिश्ट दिल्या गी. वय तर तुमी भागी. देवाचे उतर बिगजेचेर जिविताची जर दोळ्यांनी पळया, कानांनी आयका आनी शिका म्हळें हांवें तांकां. आज कोणा बरोवंक येतात तांच्यो तकल्यो सकला आसात तांच्या मोबायलाचेर. आज कोणाक वाचूंक येतात तांचे दोळे आसात तांच्या मोबायलाचेर, व्हॉट्सॲपाचेर या फेसबुकाचेर कितें येयलां म्हणून. देखून तो पळोवंक शकतलीं, कानांत आयकूंक शकतलीं तुमी भागी. वाचूंक येनातलीं तुमी भागी. बरोवंक येनातलीं तुमी भागी. नाजाल्यार तुमी या आतांच्या पिळगे भाशेन, आतांच्या युवाजना भाशेन तुमी तुमचे बरोवप या तुमचे वाचप त्या मोबायलाचेर तुमी टायम वेस्ट या वेळ पाड करती आशिल्ल्यात. सकाळी सकाळी एकलो बापूय म्हजे कडेन म्हणटा, फादर म्हज्या दुवेक आपोवन हाडला. ताका कितें सांगा फादर. केदाळे मोबायलाचेर फादर. आज कोणाक मोबायल, कोणाक टीव्ही, कोणाक कंप्युटर, कोणाक व्हॉट्सॲप, कोणाक फेसबुक, तांकां देवाची वळख ना. देवा कडेन मागूंक तांकां कळना. पण कोणा कडेन तें ना ती मागूंक शिकल्यांत, बरें शिकल्यांत. आसात की तसले हात उबारा आनी दुसऱ्यांक साक्ष दिया. म्हाका बरोवंक येना पूण हांव मागोवंक शिकलां. म्हाका वाचूंक येना हांव मागोवंक शिकलां म्हणली. धैर्यान जेजूक साक्ष दिया. आज हांव मागोवंक शिकल्या म्हणली. धैर्यान हात उबारून जेजूक साक्ष दिया. पळया थोडींच आसात पूण तुमी भागी भावा भयणीन. देखून आज म्हाका विंगडकन उबो केला देवान. हें सत तुमकां दाखोवन दिवंक. कालच्या दिसा हांवें आयकल्ली गजाल. कालच्या दिसा 4 चेडवां भुरग्यां विशयान शिकतना ताज्या मोगार पडलां. आनी एक लागलें तें शिकतना हाज्या मोगार पडलां. हाळे व्हडलें भयण हिंदवाच्या मोगार पडून काजार जालां. धाकटेंय ताज्या फाटल्यान गेलां. हिंदवाच्या मोगार पडून काजार जालां. 4 संगती काल संजेर आयकताले आमी. कित्याक तांकां रचलेल्या रचणाराक, खऱ्या निजा देवाक, तांकां सोडवून दितेल्या सोडवणदाराक, तांचे खातीर रगत वयलेल्या त्या जेजूक, ससनाच्या जिवितांत वन पावच्या त्या ससनाच्या महिमेंत भागीदार करच्या त्या सोम्या सोडवणदाराक ती वळखनात. कालच्या दिसा ह्या भयणीन प्रियान तांच्या वाड्यान मागण्या जमत जाली.
आणि त्या मागण्याक हांगा मागण्याक आयिल्ले ते कळनासतना फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी म्हण येत थंय मागण्या करताना कांय मागणेच ना वाचलें कोणी मागनात ताज्या उपरांत ताणें धैर्यान उबें रावन ताणें मागतना एकली प्रायवंती म्हणटा खंय तूं म्हाताऱ्या बरी मागताय न्ही गो म्हणालें खंय ताका ह्या भुरग्यान म्हणलें प्रियान आतां डिसेंबरांत ताचें काजार आसा जेजू म्हातारो आसतना मागतालो गी माय म्हणलें सवाल केलें खंय पोंड दिसताना तुका मागणें गी पोंड लागीं आयलो म्हणटाना तुका मागणें गी ह्या संकश्टांत पडताना मात मागणें गी शिकलेले व्हडले ग्रेस्त मनीस सांगाता मेळ्ळे पार्टी केली घट्ट खावन पिवन माझा मान टाईट जाले आणि त्या तांच्या पार्टेन ताणें म्हळें देव ना रे पिया रे देव ना रे गम्मत मारा रे देव ना रे जाय जाल्यार बरी करा रे म्हणून खावन पिवन पार्टी करन निमाणे मोद्यान ते 2 वरार वयल्या म्हणलें तो सकला माळयेर तावन देंवताना सकला माळयेक येताना एकलो निसरून पडलो खंय मॅटांचेर ते दाळा ताणें उलो मारलो ये देवा ते दाळा ताणें उलो मारलो ये देवा खाताना पियेताना गमाता मारताना माझा मारताना देव ना निसरण पडताना ये देवा ती गत हांगा आसल्या कोणाक येना जावं असली परिस्थिती हांगा आसल्या कोणाक येना जावं ताज्या पयलें म्हजो देव आसा म्हाका आयकतलो आसा म्हाका राखतलो आसा म्हाका पोसतलो आसा म्हाका दितलो आसा म्हाका कितें जाय हर एका म्हज्या गरजान पावतलो आसा म्हणलें समजून घेतात तर तुमी भागी ना जाल्यार गारूड येतालो आयच्या पहिल्या वाचपांत तुमकां आयकोंक मेळयल्या बरी ना जाल्यार गारूड येतालो तुमची पाळां हुमटून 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 तुमकां खंय बऱ्या जाग्यार रोयलां खंय बऱ्या मातयेंत घालां खंय तुमकां न्ही उदक असल्या जाग्यार दवरलां थंय हुमटून काडटलो म्हणटा देवाचें उतार आयका आयच्या पहिल्या वाचपांत सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा ती समृद्ध जायत हांवें लायिल्ली दाखवाल समृद्ध जायत प्रश्न घाला ते क्वेश्चन मार्क घाला हांवें लायल्या ही दाखवाल उदकाच्या देगेर हांवें लायल्या मासाळ मातयेंत ती हांवें रायल्या रोसाळ फळां बरीत त्या हातूंत जमनींत हांवें लायल्या ती समृद्ध जायत गरुड तिची पाळां हुमटून सोना एक गारूड येवन तिची पाळां उमटून सोना तिची फळां काडून उडोवन तिची पानां बावूंक दिवं सोना तो गारूड येवन ती पाळां आलेल्यावर कितें जाता हांवें म्हज्या त्या आमच्या सांगात आसल्या त्या भुरग्याक वरिसाच्या भुरग्याक बरी माडाची मुळां उस्तूंक हांवें लायली 2 हप्त्या पयलें एका माडा म्हळ्यार बरी खारेताची वाल बरी जावन मोठी जावन एपटी 9 खारेती एपटी 7 खारेती हांवें काडली हाका हांवें कितें केलें बरें सर माडांची 6 माड आसात थंय ट्रिनिटीच्या घरा भोंवतणी बरी मोळां उस्तून तांचो आसलें पुराय तिके माती सडील करून सांगलें आनी उस्तलें पुराय मुळां उस्तलीं दुसऱ्या दिसा पळयतना खारेत्याची वाल सुकल्या खारेत्याची वाल सुकल्या आनी 4-5 खारेती आसली हांवें तक्षण काडली ही सुकली न्ही आतां ही काडना जाल्यार ही पावतात म्हणून हांवें काडली सट्ट करून म्हज्या मथीक गेलें ह्या भुरग्याक हांवें माडाची मुळां उस्तूंक सांगली ताणें खारेत्याच्या वालीची मुळां उस्तिल्यांत गारुडान उस्तिल्ल्या बरी हांगा तेंच जाता गारूड येवन तुजी पाळां उस्तिता जाल्यार पानां भावतात फांटे सुकतात फुलां झडटात पोळां मेलची गोंयटा समजना आमची पाळां उमटिल्यांत थबार ताच्या गारुडांनी आमची पाळां उस्तिल्यांत आमची फळां रोमोंक ना देखून आमी फळां दिना सुकल्या
देखून ते देवाचे उतर सांगता कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रां आवस्वर 2 आणि वर्ड्स तुमच्या जिणेची फाळां रोंबोवन दीत तुमच्या जिणेची फाळां आनी सड फोंदा वसोवन दीत कोण आता ऐका सारखे ऐका मागीर ते हांव रुजू करन दाखयता तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां तुमच्या जिणयेची ती फाळां ताचेर रोमोन दवरात कोणा ते रोमोन दवरात फोल दिवंक जाय जेजू ते तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबयात न्ही तुमच्या डिग्रीचेर न्ही तुमच्या ग्रेस्काचेर न्ही तुमच्या सोबायाचेर न्ही तुमच्या हुद्द्याचेर आज मनशा हंकार कितलो जाला हांव शिकला म्हणून एक शिंक आयल्यार थंय निसरून पडताय आनी हंकार हांव शिंकला आज कितलो हंकार एका मनशाक आपल्या त्या आर्टिफिशियल सोबायाचेर आज कितलो हंकार एका मनशाक आपल्या बोल्सांत असल्या त्या ताणे जोडी नसलेल्या ताणे कश्ट काडी नसलेल्या कोणांगीत कश्ट काडून पुंजयल्या त्या दुडवाचेर आज कितलो हंकार एका मनशाक आपणा वरी कांय करूंक जायनातल्यार आपणाक एक देवान जीब दिल्या म्हणल्या त्या जिबे वरवीं तूं कोण कितें तुजें मोल कितें फळांनी पळया तुझे आनी म्हजे आमच्या हर एकल्याचें मोल कितें म्हणून तुवें दिल्ल्या फळांनी दिवच्या फळांनी पळया देखून तुज्या जिणयेची पाळां तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची फाळां ताचेर रोमोन दवरात तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा नांदल्यार गरुड येतालो पाळां हलयतालो उमटितालो पानां भोंवतेलीं फुलां झडटेलीं फळां खंडीत मेळची नात मुखार रोस आयल्या आयच्या पयल्या वाचपान आनी कितें जावंक साद आसा पाळां सयत ती हुमटूंक एका बळवंत हाताची वा जायत्या लोकांची गरज ना देखून भाव भयणी इल्ली पाळां सडील केल्या पुरो हांवें सांगलें दाखलो दिलो गिनी माडाचें मूळ कोणताना ह्या कार्याच्या वालीची थोडी पाळां ताणें कोणल्यांत चड लोकांची गरज ना चड लोकांची गरज ना सगळो रूख तुम्ही जाणार न्ही तुम्ही आयकला न्ही व्हडलो रूख खंय कोणाच्या मसरान तुवें नाश करचें जाल्यार इल्लेशें किळो मारन तातूंत इल्लेशें हिंग घाल्यार जाता ना पादरक्षा म्हणटात पादरक्षा म्हळ्यार पादरस सॉरी काय म्हणटात ते पादरसा म्हळ्यार मर्कुरी घाल्या कितें जाता आख्खो रूखूच दुसऱ्या दिसा मरता सुकोवन वता देखून हांगाय देवाचें उतर म्हणटा जायत्या लोकांची गरज ना बळवंत हातांची वा जायत्या लोकांची गरज ना देखून आज आमच्या भावार्थांत कितल्या जाणांनी कुराट मारल्या तुझ्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक कितल्या जाणांनी हालोवन दवरलां देखून आमच्या भावार्थांत कांय दंबू ना देखून फळां नात आमच्या भावार्थाक दंबू ना कित्याक आमचो भावार्थ घटना या रोमोंक ना या तिरना रेवेर बांदलेल्या घरां बरी पावस आयलो वारें वाजलें आनी घरां कोसलोवन पडली म्हणून आयकोंक ना गे पूण कटपार बांदलें बांदाप पावस येवं दी आवर येवं दी मॅथ्यू येवं दी पण मॅथ्यू आयला न्ही आयतींत मॅथ्यू येवं दी आनी मातये उपरांत कोणी हिलारी येवं दी आनी हिलारी उपरांत कोणी तुमचो अंतोनी येवं दी कांय जायना वर अमेरिकांत हे तींत 9 जण मेल्यात 900 मॅथ्यू म्हणल्यार ते कितें येवन हरिकेन म्हळ्यार तुफान
तशें आमच्या जिवितांत जर तर तुजो भावार्थ रोमला कटपाचेर तो रोमून रावला, खंयचे हात बळादीक हात कांय करूंक सखाना, तो कितलो लोक कितें करूंक सखाना. देखून देवाच्या उतर मुखार कितें सांगता, वय ती रोयल्या जावी येत पूण ती सुफळ जायत. वय नेंगी ताणें रोयल्या वय, संवसारांत हाण दवरल्या वय, पूण सुफळ जायत गी. वो गारूड ताका सुफळ जावंक सोडीत गी. ह्या ताची पाळ उमटिल्यान तर सुफळ जायत गी म्हणलें सावाल. आनी उदेंतीचे वारे मारतले तेदना ती बावून वेचिना. वारें आयल्या पावनांगी, उदेंती जावन वारें आयल्या पावनांगी ती हालोवन पाळां हें जावन सडील जावन बावून वेचिना. ती वाडली त्या कळ्यांतच बावून वेचिना. खंय तिका दवरल्या त्या कळांतच त्या पोंडांतच ती बावून वेचिना. ते दळा देव अशें कोण एजेकियल देवाक सवाल करतना देव ताका जागृतकाय दिता आनी म्हणटा, वय कितें जावंक आसा पळय, ह्या लोकांक सत्राय दी, ह्या लोकांक वॉर्निंग दी, ह्या लोकांक देव भिरांत म्हळ्यार कितें सांग म्हणटा. आनी सांग कशें सांग ऐका. तेदना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें. विद्रोही घराण्याक सांग. विद्रोही म्हाका द्रोह केल्ल्याक म्हळ्यार म्हाका वायट केल्ल्याक, म्हाका सांडलेल्या विद्रोही घराण्याक सांग. कितें म्हण सांग. हाचो अर्थ कितें म्हूण तुमकां कळीत ना. होय, सीदा वाचताना तुमकां हाचो अर्थ कळून आतां तुमकां विवासना बरो कळलो न्ही, दाखले दितना बरो कळलो न्ही. ते येवन कोणी वाचून गेले आसतना तुमकां कळलो गी. अशें दाखले दिवन तुमकां जायते तुमच्या दोळ्या मुखार जावची घडीत दिल्ल्या वेळार तुमकां कळोंक ना. हाचो अर्थ तांकां सांग. कितें तो अर्थ तांकां सांग. तांकां सांग. बाबिलोनाचो राई जेरुसलेमाक आयलो आनी ताणें ताच्या रायाक आनी फुडाऱ्यांक आपणा सवय बाबिलोनाक व्हेले. बायलो आयलो आनी व्हरून गेलो. बायलो आयलो, बाबिलोनाचो राय आयलो आनी ताणें ताच्या रायाक आनी फुडाऱ्यांक आपणा सवय बाबिलोनाक व्हेले. देवाच्या परजेक व्हरून गेलो, आपणा सवय बाबिलोनाक व्हरून गेलो, रायांक आनी त्या फुडाऱ्यांक. आनी ताणें राजवंशाच्या एकल्याक विंचलो आनी ताचे कडेन एक करार केलो आनी ताचे करना एक सपूत घेवंक लायलो. देशाच्या प्रमुख मनशांक तो पयलेंच व्हरून गेल्लो. जाय जाल्ल्यांक व्हरून गेलो, प्रमुख मनशांक तो व्हरून गेलो. आज भाव भयणीनो, आमच्या भावार्थांत आमी थेर नांव देखून आमकां ह्याच भाशेन बाबिलोनाच्या त्या रायान येवन दाड घालून वेल्ल्या बरी आमकां जायत्यांनी वेला. घर उडान येवन आमकां कितें उमटिलां. जड वाऱ्यांनी आमकां आमची मुळां हालोवन आमकां बावयलां, बावाशें केलां. कित्याक आमच्या भावार्थांत आमी घट नांव थेर नांव देखून. पूण हेच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल तिमोथीक बरोवन सांगता, तूं देवाच्या मनशा. तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्व 3 आनी तिमोथीक बरोवन सांत पावल म्हणटा अवस्व 3 आनी वळ 4 तावन अवस्व 4 वळ 2 पर्यंत. आतां समजून घे, केदोळ तूं घट्ट उरताय, केदोळ तूं थीर उरताय, केदोळ तूं फळ दिवंक शकताय. सारकें समजून घे. देवाचें उतर आमकां सांगता कितें. पूण तुका शिकयल्या आनी तुवें दृढपणी सत मानल्या संगतींनी विश्वासी राव. विश्वासी राव. तुका शिकयल्ल्या त्या सताचेर विश्वासी राव. तुका दृढपणी तुवें सत मानतल्या त्या विशयांचेर तूं विश्वासी राव. कशेल्यो त्यो संगती. तिमोथी कितें शिकयलां. ABCD गी. तिमोथी कितें शिकयलां. हायस्कूल गी. तिमोथी कितें शिकयलां. MBBS गी. तिमोथी कितें शिकयलां. आज भाव भयणीन उडवलो आयडा बायनी तेंच सांगले तुमच्या भुरग्यांक जेजूक कडेन उलोवंक मागोवंक शिकया. हजारांनी न्ही, आतां लाखांनी तुमी खर्चिता तुमच्या भुरग्यां खातीर. आवय बापाय म्हाका फोनार येवन सांगतात, आयकना फादर. जल्म दिल्या तुजें आयकना, बापायचें आयकना जाल्यार म्हजें कशें आयकतीत. कुवेर जावन ही भयण म्हाका फोन करून सांगता, फादर एकलेंच दूख फादर. कितें जालें. हांगा 10वी हांगा शिकयलें फादर. PUC ताका थंय कोड्याल घालें फादर.
आतां कॉलेजींत आसा फादर, हॉस्टेलांत रावता फादर, म्हाका शटअप म्हणटा फादर, बापायक डोंट केअर फादर, हॉस्टेलांतल्या वार्डनाक ते कॅम्पिंगान फादर, कॉलेजींत शिकता बदलाक ते डुम्मांग घालून वेता फादर, सगळ्या चेड्यांची चंगाय ताका इश्टागात फादर, मात्र न्ही बरें सिगरेटी व्हरता फादर आनी बरें करून पियेता फादर, कोणाचें आयकना फादर. तुमचे जशी एकपुटी हाडूं जळून दिवन तुजे सशीन दवरलाय 10 वर्सां आनी परतून शिकयलाय ताका आनी त्या वार्डान सशीन दवरलाय, कॉलेजीन दवरलाय, दीस राव ताका शिकोवनी ते समजावना, एक घडी एक पटी येवन म्हजे सशी येवन बरें जायत. सुरवेर ताका देवबिरान तुवें दाखयली जाल्यार कळयली जाल्यार जेजूच्या हातान ताका दवरलें जाल्यार देवान तुजो मोक्केला मान तुका रचला, तूं देवाचें म्हण सांगिल्लें जाल्यार तें अशें जातें ना. नातल्या वेळा आमी देवा कडेन सर एक दीस आमी ताका धा दिले, म्हाका एक मणी दिनाय गी. दिल्ल्या उपरांत म्हजे आमचे मागीर आमचें जाता आमचें, आमचें म्हळ्यार गुतालें लोणचें बटलीन भरून घाल्लें. हांगा तिमोथेक सांपावलान कितें केलां? शिकयलां. मात्र न्ही कितें केलां? परतन वास. पूण तुका शिकयल्या आनी तुवें दृढपणी सत मानल्या संगतींनी विश्वासी राव. तुका शिकयल्ल्यो संगती हांवें जेजू विशांत, तूं आतां दृढपणी सत मानताय त्या संगतींत हाला नाका, दला नाका. आज आमच्या भावार्थांत आमी 0 भावां भयणीनो. आज हांगासरलीं जायतीं जाणां तुमच्या भावार्थांत तुमी घट ना, थीर ना, हांव तुमकां दाखोवन दिता. मुखार आसा, मुखार आसा. देखूनच आमी टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू पुस्काट पुगेट्यो पुगेट्यो खंय एपडी पुट्टा फुक मागीर ना कांय ना पुस्कू आनी गोरनाळ एपडी मात आवाज डुम मागीर कांय ना. आमच्या भावार्थान थीर रावंक, आमकां उगडापें जाल्यार सतांत घट्ट रावंक, आमी सत मनच्या संगतींनी कोणें कितें म्हळ्यार म्हाका सत उगडापें जाला म्हणून धैर्यान सांगूंक तूं तयार राव. आनी कोणातावन हे सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. जाणाय सतां खंय तावन तुका कळ्ळ्यांत, कोणें शिकयलां तूं जाणाय. आनी तुज्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. आयकलें गे हांगासल्या भुरग्यानो, हांगासल्या व्हडांचे खाणी लुकते दोन आयका. परतन वाचते तुज्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. एका शनिवार हांवें हांगा देवाक साक्ष जेजूक साक्ष दिना जाल्यार हांव कोणाक हांगा मुखार येवन कांय करूंक दिना म्हणलें. आनी ती खबर ताच्या आवयकी हांवें बापायकी दुखल्या जावंक पुरो म्हळें हांवें. पण बापायन म्हाका फोन केलो, फादर तुमी सांगलें बरें जालें, ताच्या पयलीं हांवें सांगलां जर तर तुका देव बिरान ना, देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं करिनाय, तुका जाय जाल्यार करताय, तुजे इश्टा इश्टीने सांगलें करताय, तुका इस्काला वचून दिना, घरार रावन तूं घरचें काम कर, कंपाउंडांतलें तण काड म्हळें ताणें. ताणें म्हाका फोन करून खुद्द सांगलेलीं उतरां. शिकोवन कोणाक कितें जोड दिताय, घरा राव, तुज्या आवय कुमो कर आनी कांय काम ना जाल्यार कंपाउंडांतले तण काड म्हणालो. तुज्या भुरग्या पोनारच तावनूच तुका शिकयलां म्हणटा देवाचे उतर. आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकयता? कितें शिकयलां? देखून आज आतां कंट्रोल ना, आउट ऑफ कंट्रोल. भुरगीं माथ्यार बसल्यांत. शिका, आतां तरी शिका. तुमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतनाच देव बिरांत कितें म्हणलें सांगा. जेजूक वळखुचें म्हळ्यार कितें म्हण दाखया. जेजू कडेन सळावळ, जेजू कडेन ती इश्टागात आपणावची म्हळ्यार कितें सांगा.
देखून हांगा आसतना तुमकां शें सांगता 6 दिसांनी एक दीस इस्काल डुम्मा केल्यार म्हणणी चुकान आसतना हाडा हांगा 10 वर्सांनी शिकानातले ते हप्त्यांत एक दीस कळा नासता आयिल्ल्या बरी ते ताजे वनी सर्ट शिकतात हांगा. हांवें तुमकां डोनेशन दिवंक ना, फीस दिवंक ना, तुमकां युनिफॉर्म घालूंक ना, भियेनाकात. आसतात युनिफॉर्माक कशें नात, डोनेशनाक हातूंक घालून दिनात, फीस वेळार बांदिनात, बांदिना जाल्यार तुज्या भुरग्या खातीर तूं घरा बस म्हणटात. वय मो कित्याक हांगासर कित्याक हांगासर शिकोवन कित्याक हांगासर तुमच्या भुरग्यापणार तावनूच तुमकां मेळाजे आनी जोडीजे म्हणून. देखून आमचे मालगाडे आतां म्हणटात म्हणजे कुडीची प्राय इतली जाली फादर 70 60 आनी 3 म्हाका 50 आनी 5 पूण म्हज्या आत्म्याची प्राय 2 म्हयने फादर, म्हज्या आत्म्याची प्राय 4 म्हयने फादर, म्हज्या आत्म्याची प्राय 1 वर्स फादर म्हणटात आतां. देखून तो शुक्रारच्या मागण्याक हांवें नांव दिलां डिवायन नर्सरी. थंय पुरा तयार जातात. डिवायन नर्सरीन पुरा तयार जातात. मागोवंकी शिकतात, जेजूक वळखोवंकी शिकतात. तुझ्या भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकाची जन्म तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्त थंय दवरलेल्या बावर्ता मरिफात तुका तारण दिवंक शकता तसले जाणवायेचें भंडार. जाणवायेचें भंडार, जाणवायेचें भंडार. तुझी MBA जाणवायेचें भंडार नाही, तुझी PhD जाणवायेचें भंडार नाही, तुझी इंजिनियरिंग जाणवायेचें भंडार नाही, तुझी संवसारांतली खंयचीच डिग्री जाणवायेचें भंडार नाही. भंडार कितें परतेन वास? जेजू क्रिस्त थंय, जेजू क्रिस्तात दवरलेल्या बावर्ता मरिफात. बावर्ता मारिफात, बावर्त जेजूचेर आनी कोणाचेर नाही. बावर्त केवल जेजूचेर. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्तो खरो. बेगीन तुमच्या हातान मेळटली जेजू म्हजो देव. ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेर दिपावळीक हांगासर उक्तावण्याक आमी घालतले. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरचो कितें म्हळ्यार तुमकां त्या दाग कांतारांनी कळटलें. जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो जीव, म्हजो मोग करता, जेजू म्हजो देव, दीस रात राखता, जेजू म्हजो देव, हर एक दीस सांबाळटा, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, म्हजो मोग करता, जेजू म्हजो देव, दीस रात राखता, जेजू म्हजो देव, हर एक दीस सांबाळटा, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो जीव, जेजू म्हजो जीव, म्हजे थंय तो रावता, जेजू म्हजो जीव, म्हाका तो चलयता, जेजू म्हजो जीव, म्हजो पोस्तो करता, जेजू म्हजो जीव. भावार्थ आनी कोणाचेर न्ही, भावार्थ केवल जेजूचेर. हो भाऊ विल्सन काल आयिल्लो आनी काल सांजेर आनी एका भावाक तो घेवन पोट्टा गेला. देखून आज हांगा येवंक सकोंक ना. दुबय तावन आयिल्लो तो काल मागण्याक आयिल्लो आवय सांगता. ताजो इश्ट थंय सांगता आसलो आदल्या दिसा गेलो. ताजे कितें ती विजा गी कालिंगी रिन्यू करूंक. सगळो दीस लायनी रावलो, कांय जावना, कालीच फाटी आयलो. दुसऱ्या साका वचूंक आनी ताका सांगलें गे फाल्यां हांव येता म्हज्या जेजूच्या नांवान. असो गेलो तसो आयलो गी नांगे पळया म्हणून. गोंयटा म्हणलो खंय ताजो इश्ट. सगळो दीस हांव राखोन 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 म्हजें काम जावंक ना. तुका जाल्यार म्हणटाय गेलो आनी तसो आयलो म्हणटाय की जावचें ना म्हणलो खंय. दुसऱ्या दिसा इतलेंच ह्या विल्सन म्हणल्या भावान इतलेंच मागलें, जेजू तूं म्हज्या मुखल्यान वसूच्या फाटल्यान तुका घट्ट धरून हांव येता. गेलो तो 10 मिनिटांनी ताजें काम जावन फाटी आयलो आनी हाका इश्टाक सांगलें पळय म्हज्या जेजून म्हजें काम करून दिलें म्हणालो खंय. भावार्थ म्हळ्यार वो. भावार्थ न्ही एजंटाचेर, भावार्थ न्ही तुज्या बॉसाचेर, धनयाचेर.
भावार्थ दवर जेजूचेर. आज जायत्यांना हांगा आनीक सैरीक जावंक ना, कित्याक तुमचो भावार्थ जेजूचेर ना, तुमचो भावार्थ सैरिकेच्या मालांचेर, ह्या मालिकांचेर आसा. तांकां पयलें कानुड्या. जेजूचे भावार्थ दवरलेलो तुका जेजून विसरलो, जेजून तुका तयार केलो तो तुका दितालो. आज एजंटाक मोदें दवरलां. तांतूय आज रितीर चलयतल्यांक थोडे एजंट जाल्यात. देखून हांव तुमकां धैर्यान सांगता, जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं तिमोथेक 6 पावल म्हणटा, जानवायाचें भांडार तुजे कडेन आसा. खाली तिजोरी न्ही. वास परतेन वास. तुझ्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जणवाई तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्तांतय दवरलेल्या भावार्था मार्फत तुका तारण दिवंक सकतात असलें जाणवायेचें भंडार तें. तारण, सोडवून, सुटका, संपूर्ण तारण हर एकांत. हांव तुमकां सांगता, तुमच्या भुरग्यांक शिकोवचें सोडा रावया आनी हें पुस्तक तांकां शिकोवंक दिया. तारण दिवचे जानवायेचें भंडार हातूंत आसा. तारण हर एकांत तारण म्हळ्यार सुटका, म्हळ्यार सोडवून हातूंत आसा. जानवाय हातूंत आसा. आनी कितें आसा मुखार ऐका. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता. टिचरांक आज आपडूंक ना, सुखी दाखोवंक ना, तुका बेस्टावंक ना, तुका मारूंक ना, तुका शिक्षा दिवंक ना. वय मो टिचरांक शिक्षा दिवंक अधिकार आसा गे, मारूंक अधिकार आसा गे, सूख दाखोवन दिवंक अधिकार आसा गे, पण नाका आसा. वो आसा न्ही गी, हें जानवाचें भांडार आसा न्ही गी, टिचरांची सूख दाखयता, मास्टरांची सूख दाखयता. ह्या खातीरच बरयला. परतेन वास. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक, शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता. आदल्या हप्त्यांत हो भाऊ आनी कोणा सांगात आयलो म्हळ्यार कावन्सिलिंगाक. ताका येवंक नाका आसलें, पूण म्हजी हांकां सांगता ताणें ताजी कितें गजाल भायर काडली. 2 फावटी अटॅक जाला फादर, 2 फावटी अटॅक जाला, मस्त पियेता फादर, मस्त सिगरेट व्हरता फादर. आज सिगरेट व्हरच्यो आनी कितें रावनात फादर, पियोवचें रावयलां फादर. सिगरेट व्हरच्यो आज तर रावय, नाजाल्यार फाल्यां क्लीन बावल्ड म्हळें ताका. तितलेंच. सिगरेट व्हरचें आजच रावय. 2 फावटी हार्ट अटॅक जाला म्हणटाय, तुका दवरलां, नॉट आउट दिला. सिगरेट व्हरचें आजच रावय, नाजाल्यार फाल्यां क्लीन बावल्ड म्हूण सांगलां ताका. राव नाजाल्यार फाल्यां ताजो फोटो तुमी पेपरार पळयतात. तुमकां वळख ना, हांव पळयतां. बेस्टोवंक, तिदवंक आनी बरे जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता. तरबेती दिवंक उपकारता. तरबेती हांगा आयिल्ल्यां कळटा, कळनासतना कितलीं वर्सां जावन आयिल्ल्यां, कितली तरबेती हांगा मेळ्ळ्या, कितली जानवाय हांगा मेळ्ळ्या, कितली बेस्टवणी हांगा मेळ्ळ्या, कितली तिदवण हांगा मेळ्ळ्या. आज पयले फावटी आयिल्ल्यांक भोवशा हो अशें गुरकेता गी, हो अशें गरजता की नाका बा, आमकां तिदवणी नाका, आमकां बेस्टवणी नाका, आमकां कांय शिकोवंक नाका, खाटान पडा. पुढो सांगू नये अर्गां दितना. आज तुमकां हाडलां हांवें गे, तुमच्या खुशेन तुमी आयल्यात गे ना. ताजी खुशी जाणा जावंक, ताजी खुशी तुमी स्विकार केल्यार ताजे खुशेक तुमी गलतीमान गेल्यार तुमकां कांयच कितें उणें जावचें ना म्हूण तुमकां दाखोवंक सांगूंक. देखून कित्याक बेस्टोवंक, तिदवंक आनी बरे जिणयेची तरबेती दिवंक. कसल्या जिणयेची? देखून तुज्या भुरग्याक बऱ्या जिणयेची तरबेती जाय जाल्यार हांगाच एडमीट कर. 6 दिसांत न्ही, हप्त्यान 1 फावटी, 1 दीस.
काही महिन्या पटीनी काही आमासे पटीनी देखून आमच्या पडे अन्नी बायानं सगळ्या तिच्या खानदानाक कितली जाणां 2 व्हडली वाहनाक 20 आनी 6 जाणांक आनी कितले जाणांक उरता काल रोणीन सांगले 20 आनी 6 जाणांक घेवन येतात खंय बाळे व्हडली उरता बऱ्या जिनेची तरबेत आनी तातूंत जायतीं भुरगीं आसात हांव बाळेवण्णूर गेल्ल्या वेळार सगळ्या भुरग्यांक सांगता बसून सगळें मागणें जाल्ल्या उपरांत 11 घरांनी मागणें जावन राती 12 वरार मागणें संपवन मागीर सकयल भुरग्यांक सांगता घेवन आमी मागणें कर मागीर सांगता जेवल्ल्या आज आयल्यान तीं भुरगीं आनी त्या भुरग्यांक आनी हांगाच्या भुरग्यांक मस्त फरक आसा आयिल्ल्या घडयेत हांव पळयता कोणी उलवलचें ना कितलें बरें कन्न बसून आयकतात आनी हांगाच्या हांक एपटी तिशीन एपटी शीन एपटी वयर एपटी सकला बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता आनी हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर्व बऱ्या कामाक तरबेज जाता देवाचे भक्त हातूंत तयार जातात भाव भयणीनो न्ही खंयच्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी ह्या संस्थांनी ह्या खंयच्या मनशांनी बांदलेल्या इगर्जांनी देवाचे भक्त ह्या वरवीं तयार जातात निमाणे कितें हे परी देवाचो भक्त परतो प्रवीण जावन सर्व बऱ्या कामाक तरबेज जाता बऱ्या कामाक तरबेती जाता देखून चुकय नाकात म्हज्या खातीर न्ही हांव आसा फाल्यां आसचो ना तुमचीं भुरगीं बऱ्या कामाक तरबेती जावच्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक देवबिरांत सटच्या आनी वाटच्या खातीर तुमच्या भुरग्यांनी तांचो भावार्थ जेजूचेर घट्ट आसच्या खातीर जियोवच्या खातीर तेदा कोणी गारूड तांकां येवचो ना खंयच्याय रुपार ह्या जातीच्या त्या जातीच्या रुपार तांकां विंगड करूंक खंयचे जड वारें येवन तांकां तांचें जिवीत बावोवचें बरें करचें ना कित्याक तांचें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडलां तर देखून 4थ्या वचनांत वळी कितें सांगता तिमोथेयो बरयल्लें दुसरें पत्र वचप 4 वळी 1 आनी 2 देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दिता आण घालून हांव तुका ताकीद दिता म्हळ्यार आण घालची म्हळ्यार आंगोण कर म्हळ्यार बरी हांव तुका ताकीद दिता फरमायता कितें फरमायता देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आनी आकाळी काळ बरो आसो न्ही या आकाळ काळ बरो ना आसो न्ही पूण देवाचो शब्द गाजय देखून 23 वर्सां जावन हांवें गाजोवचें रावंक ना रावूंक सोना भियेनाकात रावायचें जाल्यार म्हजो उस्वास बंद जायची आनी एखादो उस्वास बंद जाल्यार भियेनाकात रावूंक सोना कित्याक बाबा मेल्ल्या उपरांत येवन बोव मारताय की म्हजो ताळो ते 100 डिव्हिडीनी आनी 20 खतराच्या कोवळ्यांनी आनी परतून हर एका सोनवारच्या मिसाच्या त्या डिव्हिडीनी आनी त्या आराधनाच्या डिव्हिडीनी गाजोवन तो आसतलो हांगा बंद जाल्यार थंय बंद जावचो ना पयल्यान ते सील मारून दवरलां ताणें देखून आज बायल्या गांवांत कितले जण कांय शिकोवंक ना जाल्यार फादर आज ते आयकोन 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 आज आमकां कितली जन्म मेळ्ळ्या कितली समजणी मेळ्ळ्या एक एकल्यांचे एक फोनार येताना मेल येताना ईमेल येताना म्हाका तें हांवें सांगलें स्वामी आनी कितलें दिवंक जाता तितलें दिवंक म्हाका फावो कर म्हणचे हांव फुलां ना भियेनाकात म्हाका कोंब येनात शिंगा येनात भियेनाकात म्हाका इतलेंच स्वामी आनी कितलें दिवंक जाता म्हाका आनी कितलें तांकां कितें लिपोवन आसलें गुटू मिस्तेर उगड्या पग करूंक जाता म्हाका करूंक अवकाश दी म्हणचे हांवें एकच ती आशा कितें सगळ्यांनी ताचो भावार्थ जेजूचेर न्ही धर्माचेर न्ही जातीचेर न्ही खंयच्या संस्थेचेर न्ही खंयच्या व्यक्तीचेर न्ही खंयच्या सांताचेर या सांतिनीचेर हर एकल्यानी तांचो भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर दवरून जेजूक उलो मारी जय म्हणून देखून गाजय आकाळी गाजय सुकाळी गाजय सुकाळी आनी आकाळी सुकाळी म्हळ्यार सुकाला म्हळ्यार बऱ्या काळारी गाजय आकाळी म्हळ्यार आकाळ म्हळ्यार काळ बरो नातल्यारी गाजय ह्या कामान मग्न जा याच कामान मग्न जा दुसऱ्या खंयच्या कामाक वचनाका ह्या एकाच कामान तूं मग्न जा देखून 23 वर्सां एकाच कामान मग्न जावन आसा आनी दुसऱ्यांक तांचे यात कामान मग्न जा
सर्व सोसणीकायेन तांकां बेस्टोवन पळया न्ही तुमी म्हाका परवानगी दिवना जाल्यार हांगा म्हाका परवानगी दिल्या सोसणीकायेन तांकां बेस्टय देखून हांव बेस्टयतना तुमकां बेस्टोवंक म्हाका कांय भेना आसा तुमकां बोट जोखून बेस्टयले गे लेनी बाये म्हूण तुजें नांव काण बेस्टयले बिन्नी बाये म्हूण तुजें नांव काण विन्नी बाये म्हूण तुजें नांव काण अन्नी बाये म्हूण तुजें नांव काण बेस्टयले देवाची उदार कितें म्हणटा सर्व सोसणीकायेन तांकां बेस्टोवन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय सोम्याते गट रावा तिर रावा म्हणून उत्तेजन दिवन तांकां शिकय देखून म्हजें काम खाली बेस्टोवचें न्ही तिदवचें न्ही तें कर कितें सांगचें तुमकां कोण आहा थंय जेजू थंय तुमी तिर रावा गट रावा जेजू गट्ट दन जियेया म्हूण सांगूंक तर आमची गरज ना भाव भयणी न्हू कित्याक आज तुमी जेजू गट्ट धरच्या बदलाक त्या गारुडाक जावंक पुरो तुमी लाभ जाल्यात या त्या वाऱ्या वरवीं तुमी पुराय कितें जाल्यात शेक जाल्यात म्हळ्यार हल्ल्यात पाळां आयिल्लीं कितें जाल्यात लूज जाल्यात देखून बावल्यांत पानां बावल्यांत फुलां झडल्यांत पिंपरी येतानाच पडल्यात सकला मागीर खंय मेळटा घेवन पळोवचें काल मेळचें वचून मार्केटीन जावन हाड घरा लायिल्लें कांय ना देखून मागीर बाजारा वचून हाडिचें पडटा देखून तुजो भावार्थ गट आसा जाल्यार बाजारा वचचें आनी कोणा सशी वचचें म्हणना म्हजो जेजू म्हजे समें आसा म्हजो जेजू म्हाका दिता न्ही दिल्ल्या कडेन न्ही दिता बसयल्ल्या कडेन न्ही दिता हांवें केवळ ताका उलो मारल्यार पळो तो ताज्या राखण बडव्यांक दंड कोणाक दंड तरी दिता कोणाक धरता तें ताका सोड कोणा मुखांत तो करता ताका सोड पूण तुवें आनी हांवें कितें करूंक जाय आयच्या वांजेलां सांगलेल्या प्रमाणे खळा नासतना धैर्यसाणी नासतना हांवें आनी तुवें आमी मागा जाय म्हणटा मागणें करी जाय म्हणटा देखून भाव भयणीनो हें सकट तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार तुमचो भावार्थ जेजू थंय थीर दवरा आनी केवळ जेजूक मात्र सत माना आनी ताका खळा नासतना उलो मारा आमी वाचता लुकास वांजेला 18:1-8 धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली आमकां जायत्यांक मागण्याक आयिल्ल्या वेळार संगती त्याच दिसा घडा जाय दुसऱ्या दिसा घडा जाय उरल्यो संगती आमकां समजातात भुरग्याक आतां इस्काला घाल्यार इतलीं वर्सां शिकयचे इतलीं वर्सां ताणें शिकोवन मागीर इतल्या वर्सां उपरांत तो डॉक्टर जाता इतल्या वर्सां उपरांत तो इंजिनियर जाता इतल्या वर्सां उपरांत तो तें आमकां बरें कळटा इतल्या वर्सां उपरांत ते इले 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 शिकोवन हांगा मात मागले आजूच मेळत जाय नाजाल्यार आमी जागे बदलिता हाजे कडेन मागले नीट लागी म्हणून बोश दिना देखून ताजे कडेन मागी धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करी जाय एक दीस नाही काही अप्रूप नाही काही वर्सां पटी नाही काही महिन्या पटी नाही सदांच मागणें करी जाय सदांच मागणें करी जाय म्हळ्यार तुमी हांगाच येवन मागणें करी जाय सांगा ना खंय आसल्यार सदांच तुवें मागणें करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर म्हणून शिकोवच्या खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली पूण मागा कोणा कडेन दितेल्या कडेन नातलेल्या कडेन मागा नाकात देखून ताणें सांगलें आतां एका भयणीक तूं मागताय हांवूय मागता तुज्या आवय मागता कोणा कडेन जेजू कडेन दिवचें कोणें तर तूं दितेल्या कडेन मागणें दिनातल्या कडेन नातलेल्या कडेन कित्याक मागताय आमी वाचता मत्तवाच्या वांजेलांत 7:7 मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 जेजूनच म्हळा मॅथ्यू 7:7 मागा आनी तुमी घेतेल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलेंच बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें जेजून सांगला कोणें सांगला हें साबार पटी म्हजे अशें आयिल्लें काय सांगलें हांवें तुका आपयल्लें ना मागीर कितें आयलोय म्हाका मेळोंक जाय कित्याक मेळोंक जाय म्हाका मस्त कश्ट आसात
कष्ट आसला आपयला कोणे माथ्या वचन म्हणजे वचन 11:28 मॅथ्यू 11 and verse 28 कष्ट कोणाक आसात तांकां कोणे आपयला कष्टातेल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया देतोलो वेशेव कष्ट आयिल्ल्या वेळार आपयला कोणे कोणा सरशी आपयला ऐका ऐका येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी येया मुझे सरशी वसा लोरेसा सरशी म्हणून सांगलाय वसा जेरी सरशी म्हणून सांगलाय वसा त्या आंतोनी सरशी म्हणून सांगलाय वसा त्या मेरी सरशी म्हणून सांगलाय कितें म्हणून सांगला मुझे सरशी नाही ताच्या पयले येया मुझे सरशी भले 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 मास्टरच्या मार्केटी गेल्या मोगोरल्या आपयताना ताजे सरशीन तेता भले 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 ताज्या उंडे एड्डे उंड मल्ला मल्ला उंडू म्हणटाना ताजे सरशीन तेता आमी आमकां व्हडल्या व्हडल्यान दिसता नितळ दिसता बरें बरें दिसता ताजें दिसता हांगा आपयला कोणे हॅलो कितें वाचलें तुवें सांग येया मुझे सरशी भले ಚಾಪರ್ಕ म्हणटान विकिंदा उंता आमी कोणे भले ಚಾಪರ್ಕ म्हणल्यार खाणी येवन दिता न्ही ओ आपयला म्हणून येता हांगा कश्ट तेल्यांक आपयला पिडेस्तांक आपयला धनसतेल्यांक आपयला पत्त्यांक आपयला येया मुजे सरशी म्हणून ताणें आपयला ताजे सरशी कित्याक आमी धांवता मनशा सरशी म्हणजे एकच सवाल तुमकां कित्याक तुमी धांवतात कोणें तुमकां आपोवना ताजे सरशी कित्याक आमी वचना कोणे आमकां आपयला ताज्या पांयान तळ्ळा देखून म्हजे मुकली सिडी क्रिसमसाच्या पयलीं तयार जाल्या जेजूच्या पांयान तळा म्हणली तुमकां जण एकल्याक हर एकल्याक हांव व्हरूंक सोदता खंय जेजूच्या पांयान तळा न्हय खंयच्या साता संतेनीच्या पांयान तळा न्हय खंयच्याय मनशांच्या पांयान तळा म्हजें सगळें काम एकच भाव म्हयन्यान दीस आनी रात हांवें करचें एकच काम तुमकां जाता तितल्या जाणांक जेच्या पांयान तळा हाडचें आनी दवरचें काम म्हजें एकच काम आनी सांगूंक तुमकां काल त्या डोरीस बायांनी तुजे कश्ट सांगून वय सोम्या आतां म्हाका समजलां आतां म्हाका कळ्ळां आतां म्हाका सारकी जाणवाय मेळ्ळ्या एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं धनिया म्हज्या जिवेताची एकच तूं वाट म्हज्या जैताची एकच तूं वाट म्हज्या जिवेताची एकच तूं वाट म्हज्या जैताची एकच तूं वाट एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट मागीर आराधना वेळार पळय हांव तुमकां दाखोवन दिता परत तुमच्या सर गरजांत एकलोच पुरो तुमच्या सर कश्टांक तुमकां आदार दिवंक एकलोच पुरो तुजी म्हजी कंत नाश करून उडोवंक एकलोच पुरो खंय दुसऱ्याक धरची गरज ना वेची गरज ना उलो मारची गरज ना एकल्याक उलो मारची गरज कोणाक म्हाका उलो मार म्हणटा जेजू कीर्तन 9:1-15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकताना म्हाका उलो मारता जाल्यार हांव आयकता आनी कोणाक उलो मारता जाल्यार हांव आयकना समजत आहे म्हाका उलो मारल्यार हांव आयकता आनी कोणाक उलो मारल्यार हांव तूं थंय बुडताय आमी 4-5 जाण आसा आपयताय जेरी हांगा ये म्हणून उरले येता गी हेरी येता गी मेरी येता गी आपयलें कोणाय कोणाक जेरीक तो येता पळोवन दी वचून दी तो बी असो पुक्का ताका उपयोग येना तूं बुडताय थंय तो गेल्यार तोय बुडता म्हण तो येना दुसरें आपोवंक नाका तुका उपयतेल्याक आपोवंक नाका बरें करून बुडोवन तुका वयर काडतेला आपोवंक नाका हेरी वय तुका मेडल मेळना तुका उपयोगच्या मेडल मेळना हेरी म्हणून ताका आपोवंक नाका तुका काडतेल्याक हांगाय तेंच भाव भयणीनो हांगाय तेंच कितें बरयला तो म्हाका उलो मारतना म्हाका तो म्हाका म्हाका आनी कोणाय की नाही ताका उलो मारल्या मात तो आयकता आनी कोणा कोणा उलो मार न्हू हांवें उलो मारलो ताका मागीर दुसरो आनी आयकूंक ना आनी कांय करूंक ना तो करिना
उलो मार. कोणे तुका उलो मारूंक सांगला ताका? तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप हांव ताका दिता. जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. आकांतान हांव ताजे लागीं आसा. ताका निवारता ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. पळया न्ही गे. देखून म्हज्या जिवितान हांव मुखार उलो मारचो जेजूक एकल्याक मात. जेजूनी उलो मारलो कोणाक? बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपसी. कोणा उलो मारलो ताणें? आंजांगी. आंजांगी. जेजून ताच्या जिवितान उलो मारलो केवल बापाक. आज तुका आनी म्हाका हें भाग मेळना उलो मारूंक जेजूक. कितें मासलें तुवें? तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. आकांतान हांव ताजे लागीं आसा. ताका निवारता तूं म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव तुका निवारता. आनी ताका सन्मान करता. हांव ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका ददोशी करता. जेजूक उलो मारल्यार हे जेजू म्हणून ताका उलो मारल्यार पुरो. हो भाव आमचो फ्रांसीस आनी ही आमची बहीण तांकां पेटो आडयलो बायकार येताना. तांणी केवळ जेजूक उलो मारलो. बायक पिठो जाला पूण तांकां कांय जावंक जेजून सोडूंक ना. कित्याक जेजून तांकां आकांतांतलो निवारलो. तक्षण तांणी म्हाका फोन केला आनी सांगलें ती हांगा मागण्याक येवची आसली. मागीर तांणी साक्ष दिल्या. तांणी जेजूक उलो मारलो. आकांतांतलो तांकां जेजून निवारलें. कश्ट जातलो न्ही हे म्हजे सरशी म्हण जेजून हांव तुमकां ताजे सरशी आपयला. तुमचे सगळे कश्ट हाळू करचे ताणें. देखून कोण तुमकां जेजू ते आनी घट करता तीर करता. कोण जेजूक उलो मारतात. कोण जेजूचे भावार्थ बरोस बातेरीन दवरून मागतात. तांचे सांगता म्हणून मागा आनी मागोवंक शिका. आमच्या ट्रिनिटी घरान शुक्रारा तुमी एक एकल्यान मागचें पळयता. म्हाका कितलो वेळ मागल्यार म्हाका पुरासन जायना. हांवें तांकां सांगलां अशें तुमी मागता जाल्यार तुमचें सांगता हर एक दीस सगळो दीस जाल्यार सगळो हप्तो जाल्यार सगळो म्हयनो जाल्यार सगळें वर्स जाल्यार हांव मागोवंक तयार. कित्याक बुकांतलें न्ही काळजाच्या आमी वाचता न्ही किर्तन 130 Psalm 130 verse 1. किर्तन 130 वळ 1. गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आमी जायते जाणां काळजाच्या गुंडायेतान उलो मारना. जिबेच्या तुजेर तावन मात उलो मारता. जेजू जेजू देजू मदें तेजू येता मागीर. गुंडाय काय ना पुरे हांगात आमच्या बापा गिंच्या सद्दां मरे नमान मरे आनंद बापा तितलेंच हांगात आमच्या मागणें म्हळ्यार तेंच. गुंडा येता येना. भावार्थान तें येना. अज्ञान आनी सतान तें येना. फाटल्या 20 आनी 3 वर्सांत एकच एक बूक हांव वापरिना मागण्याक. वरां घातल्यानी मागता. हप्ते घातल्यानी मागता. म्हयने घातल्यानी मागता. पूण बूक वापरची गरज ना. कित्याक हर एक मागणें खंय जावन येता. उपकार बावरचें जाल्यार खंय जावन येता. काकळून मागचें जाल्यार खंय जावन येता. भावार्थ उसारचें जाल्यार खंय जावन येता. आदार मागचें जाल्यार खंय जावन येता. देखूनच भावां भयणीनो मागा दितलो म्हळ्यार अर्थ तो मागा जेजू कडेन. कश्ट जातली ये जेजू सरशी उलो मार जेजूक. तुमची गंत बेजार म्हजे सोडा ताणें सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र 5 आनी वळ 8. 1 Peter chapter 5 verse 8. तुमची खंत बेजार आहे तुम्ही म्हजेच सोडा. खंत बेजारांत आसलो म्हजे सरशी या. वळ 7. सगळो तुमचो हुस्को सगळो तुमचो हुस्को. तुमची कितें गरज तुमची कितें खंत तुमची बेजार आहे तुमचे कश्ट तुमची पिडा शिडा तुमचे कितें उणेपण निराशपण देदस्पर जाल्यात ह्या वजें पातकांचें हें कितें तुमकां एकसुरपण बघता खंयचें जावं दी सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. पळया न्ही देखून भाव भयणीनो हांवें तुमकां सांगचें म्हजे अनुभव घाता. म्हजी जतन तो घेता. म्हजी कंत बेजार तो पयस करता. म्हाका धैर्य दिता बोल दिता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. देखून अशें जायचें जाल्यार आयच्या वांजेलान कितें सांगता एक वपार तो सांगता. कसली वपार कळा नासतना म्हाका एक विधव स्त्री येता एका धन्या लागीं. तो देवाक वळखना मनशाक वळखना भियेना. ऐका. एक शहरांत एक नीतिकर्त आसलो. देवाची बिरांत जावं
मनशाची परवा जावं ताका नातली. आमी तसल्यांक वचून तांचे पांय धरता, देवाक वळखा नातलेल्यांचे पांय धरता, आनी मनशांक बेश्टोवच्यांक या मनशांची भिरांत नातलेल्यांचे पांय धरता. तसल्या मनशा लागीं येता ही विधव स्त्री. आनी त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदळाई येवन अशें म्हणटाली. ताचे सजी हर एका गडये वेळेर वचून ताचे पांय धर म्हणल्यार रेशे म्हणटाली, कितें म्हणटाली, म्हाका न्याय कर दी, म्हाका न्याय कर दी, म्हाका नीत कर दी. तिची इराय सोदूंक सोसूंक जायनासतना निमाणे कितें करता तो, न्यायकन म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखोन व्हर. जायतो काळ पर्यंत नीती करत तिका कानस हालयना जालो. पूण अकरेक ताका सोसूंक जायना, ही म्हाका सोडिना. लज मर्याद नासतना येवन बसले हांगा, बोब मारता, पांय धरता, भीक मागता. देखून तिका पयस करच्या खातीर वो कितें करता, तिका दांड सोडया म्हणून तिका नीत करून दिता, न्याय करून दिता. तरी मुखार जेजू कितें म्हणटा 6व्या वळेंत, उपरांत सोमयान म्हळें, त्या खोट्या नीती करतान कितें म्हळें तें तुमी आयकले न्ही वे. आयकले न्ही. कितें म्हळें ताणें, तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतेल्या आपल्या विंचतेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. न्ही तो नीती करता, ताका इराय सोसूंक जायनातल्या वेळार तिका नीत करून दिता आनी तिका धाडटा जाल्यार आपणा लागीं मागतेल्यांक देव नीत करून दिना गी. हांवें सांगलां केदाळे तुमकां म्हज्या एका शिकवण्यांत, आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. हांव जिखतालो आतांच न्ही पूण खंडीत. हाका म्हणटात भावार्थ. ते दीपा कर्माकर जिमनॅस्टिकान ताका ऑलिंपिक्सांत 4th प्रायज मेळ्ळें वय मू. ताणें कितें म्हळां, हांव जिखतलें खंडीत, आज न्ही पूण आनी एका ऑलिंपिक्सांत. हाका म्हणटात भावार्थ. कोणाचेर भावार्थ, हांव जिखतलो न्ही, म्हजो जेजू जिखतलो. हांवें कोणाक उलो मारला तो म्हाका जीख आण दितलो. देखून तुमी जाणात वर्ल्ड कप जालें इंडियाचे आनी वेस्ट इंडिसाचे वय मू. वेस्ट इंडिसाचे सकट प्लेयर जेजूक वळखोवचे. इंडियाचे टीम कितलेंय स्ट्रॉंग आसूं दी, तांणी आदल्या राती मागलें आनी तांणी उपरांत सांगलें ही जीख आमकां जेजूक सत मारलेल्या वरी, जेजूक उलो मारलेल्या वरी आमकां जेजून दिली म्हणून तांणी उक्त्यान सांगलें. इंडियाचे सलवारले आनी तांकां मेळिल्ले ऐवाजांत कितलो ऐवाज तांणी मादर तेरेसाच्या संस्थाक दिलो, दुबळ्या धाकट्यांक. जीख तांणी जोडली जेजूच्या हातांत. देखून भावा भयणीन हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, आपल्या जैत देवांत उजव्या हातांत तुका उखलून धरतालो म्हणटा देवाचे उतार. इसायाच्या बुकांत 40:10 आनी 13. Isaiah chapter 41 verse 10 and 13. आपल्या उजव्या हातान जैत देवांत हातांत तो उखलून धरतालो. ताजो हात जैताचो हात. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. देखून म्हज्या कांतार जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगले म्हजेतान फोड. देवान देवसरा सांगले म्हजेतान फोड. म्हाका आज जैत मेळ्ळें. कोणातय Victory is mine. Victory today is mine. God said to Satan, get thee behind. God said to Satan, get thee behind. Victory today is mine. कोण आता देखून जेजू कितें सांगता, एक ओपार सांगून म्हणटा, खळान आसतना मागची गरज. मुखार ऐका. तांकां आदार दिवच्यांत तो अनेकी गळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगता वेगीच तो तांकां नीत करून दितलो. देखून भाव भयण देवा कडेन मागा, नीत करतल्या कडेन मागा. हांवें जायत्यांक सांगचें मनशां कडेन मागा नाकात, कांय जायना. एकली बहीण किनी गोळताना आयली आनी म्हणाली, फादर इतले बरें सांगलें, फादर गुरकारा सांगलें ताणें सांगलें ती आयकनात, विगारा सांगलें ताणें सांगलें ती आयकनात, पोलीस स्टेशनार वचून पुलीस SIनी सांगलें ती आयकनात. हांवें कितें करचें फादर. तांकां कित्याक सांगूंक गेली बाये,
तू सीधा जेजूक सांग फाल्यां कत्त त्या रुखाच्या मळांत वाळे हाडटलो नाजाल्यार व्हडल्या वाऱ्याक तो रुकूत परतून घालतलो म्हळ्यार तो भावार्थ हाका म्हणटात भावार्थ न्ही पुर रुखाच्या मांटेवनाच्या घराच्या पाक्यार देवल्यात जाल्यार काड म्हळ्यार काडिनात जेजू कुलो मार तो तांकां कशें तांचे दोळे उक्ते करतलो पळय आमी चिंता आमी चिंतल्या बरीच जायचे ना ते सोडा खंयच्या रितीन केदाळाक कशें ताका सोडा थोडे फुडें आमी पयलींच लेख घालता ना ह्या रितीनच जायचे म्हाका इतल्या वेळार तो जायचे इतल्याच जायचे म्हाका ह्या जाग्यार जायचे कांय जायना सगळो तो हुस्को ताचेर सोड आनी तो तुजी जतन घेता तर तुका कित्याक आतां म्हणजे सांगता ते हांव भायर रितीन दिवंक घेता न्ही येतात म्हणजे सांगता तांकां कांय कळटा की हांव आपण व्हरता देखून खंय गेल्यार तांचे कावचेंगी रावचेंगी पळय हांव पळयता वय मू तांकां कळटा आसाय केदार सांगलां गे तांणी वो काय दिवं सोनो देखून आमी बुती वरीचे वो काय आमकां देव करता आमी काल आमची काल वोल वरीचे म्हणून चिंतलां गे तांणी सांगा हो हें आमकां कळटा जाल्यार आमी जेजूच्या हातांत पडल्यार सगळें तो पळोवन घेता म्हूण कित्याक आमकां समजना म्हळ्यार आमी उण्या भावार्थाची देखून तो म्हणटा जेजू मुखार सगळ्या मनशा पद येतालो तेन्ना खंय तरी इल्लो तरी भावार्थ पळोवंक मेळात गाय म्हणटा पळय तरी मनशापोत येतालो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात देखून आज आमचो कुड्ड भावार्थ सोडा भाव म्हयने मूढनंबिके म्हणटा आमी सबार पडी तुमकां सबार जाण व्हडो बायांनी बरें सांगलां आयड्या बायान ते परत सोडा ते मूढनंबिके ती परत अजापान जेजूतान जावची न्ही हे जेजून त्याच्या एजंट आमकां करची न्ही ही सैतानान करची कित्याक तुमी जेजूतान पयस सराचे जेजूक तुमी वळखून नजो म्हणून सैतानान करची अजापाई रेव्हलेशन चॅप्टर 16 वर्स 14 उगड्यापणाच्या बुकांत 16 आनी 14 सांगता तुम्ही जेजूच्या एकवटांत सदां काळ ताजो आदार आशीर्वाद करपा जोडूंक सैतान तुमकां अडकळ खाली एक गडीत तुमच्या जिवितांत घडयता ह्या गडाशें करता आनी तुमकां जेजूतान पयस करता ऐका हेच आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले आसा संवसारांत कालच डॉक्टर संतोषा कडेन राती उलयतना ताचे सशी एकली सिस्टर आयिल्ली खंय डॉक्टर संतोष फादर मुल्ला संत कार्डियोलॉजिस्ट काल राती हांव ताचेर उलयता तो म्हणालो एक सिस्टर म्हजे सशीन आयिल्ली फादर तिका हांवें सांगलें आय ओनली ट्रीट गॉड हिल्स म्हूण सांगलें मात्र न्ही हें उतार तें उतार हें उतार वास म्हूण सांगलें हो पळय आय बिलीव इन स्पिरिट्स म्हणाली खंय ती हांव स्पिरिट्स म्हळ्यार बिलीव करता म्हणाली खंय डॉक्टर संतोषान वॉट स्पिरिट्स नो रेकी प्राणीक ते पुराय काय म्हणटात अंतराळार आशिल्ले खोटे स्पिरीट ते हांव तुमकां देवाचें उतार काण सांगता आतां वास पयलें वास हें वास हेच आत्मे अद्भुतां कर्ण दाखयतले देवसार सालोरे जावन संत आंतोन जावन आनी कोण ते सगळ्या राजान देवाच्या महिमेन भागीदार जावन बरे करून आसा सुस्त आसात तांच्या नांवार आनी सैतानान येवन अजापां कर तुमकां जेजूतान तुमकां पयस करचे ते जेजू घट्ट जावन सरकार पावल्यात आमी जेजू घट्ट जावन ते पावल्या कडेन आमी पावूं नजो म्हणून सैतानान करची कामां ही 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 कोरिंथांकां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 11 आनी 14 कितें म्हणटा का 2 Corinthians chapter 11 verse 14 ताणी तशें अशें केल्ल्यांत अजापना कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूतांचो वेस घालता आनी अजापां करता ह्या एफेस घरां पयल्या पत्रांत ऐका 2 ओळ 1 आनी 2 एफेस घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 2 आणि ओळ 1 आणि 2 तुमच्या अपराधा आणि पातकावरवी एका काळार तुम्ही मेल्ल्यात तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आशिल्ल्यात अंतराळा वयल्या आत्मिक
आत्मिक निवासांच्या अधिपतीक अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मोस्तून चलतेल्या मोदे राजकर्त्या त्या आत्म्याक तुम्ही खाल जाऊन चलतेल्यात. देखून आय ऑल्सो बिलीव्ह इन स्पिरिट्स म्हणाली ती सिस्टर. अंतराळा वयले आत्मे खोटे आत्मे म्हणटा देवाचे उतार मोस्तून चलतेल्यामध्ये ते निवास करतात म्हणटा देवाचे उतार. हे पुरा ऐकून ते सत मानून पटवून पडा नाकात भाव बहिणी. एका घडयेक मात तुमकां पण जेजू ते तुमकां कितें मेळटा ते शाश्वत निरंतर आनी सदांकाळ जिविताची झर. देखून 20 आनी 3 वर्सां वाळूंत आसा म्हणजे ते कित्याक हांवें कोणाक घट्ट धरला कोणाक हांव परगट करता एकल्याक मात्र. म्हणजे आकांता वेळार कश्टा वेळार पिड्या वेळार दुस्मानान कितें केल्यार हांव भियेना. कित्याक म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना. काल भाऊ जोशवान तो काल 21 वर्सांचो भुरगो काल ताणें देवाचे उतार दिले आनी दितान तो म्हणालो आनी एका भावान पयलें उतार दितल्या भावान म्हळ्ळें ताका जोशवा तूं आतां देवाचे उतार दिताय सैतान तुका सोडिना पळय सैतान तुका कितें करता पळय देखून जागृत राव म्हळें खंय. आनी तो पयलें देवाचे उतार दितलो भाव आतां आस्पत्रेंत आसा पिड्यांत आसा खंय. आनी तो भाव हाका म्हणटा ह्या तरणाट्याक सैतान तुका कितें करता पळय. आनी म्हळें खंय हे म्हाका जेजून घट्ट धरला हांवें जेजू घट्ट धरला आनी सैतानाक हांवें कांय फर्मोवची कांय गरज ना. ताका कोण फर्मायतालो कोण फर्मायतालो म्हजो जेजू फर्मायतालो म्हळें खंय. प्रेज द लॉर्ड. देखून भाव भयणी अर्थ वो तुवें तुज्या जेजू घट्ट धरला ते उसवाड म्हणल्यार घट्ट धरला तरी खंयचो काळोख लागीं येवंक तो सोडिना. तूं आंकार दाखयनाका हांव उजवाडाचो देखून खंयचो काळोख ना. म्हजो जेजू म्हाका सोडचो ना सांडचो ना सांडून घालचो ना. देखून हांवें तुमकां सांगलें कालच्या आवांजलांत तेंच उतर आमकां आयकोंक मेळना. ताका एकल्याक मात्र भियेया म्हणटा देवाचें उतर. व्हडलो बायांनी सांगलें ताका एकल्याक मात्र भियेवन चला. लुकास वांजला वचो 12 आनी वर्स 6 लूक चॅप्टर 12 आनी वर्स 6 कोण पळय तुमकां शाश्वत तरान नाश करूंक शकता हेम कोणान घालूंक शकता ताका एकल्याक मात्र भिया म्हणटात देवाचें उतर. लुकास वांजला वचवर 12 वळ 5 आनी 6 ऐका. पूण कोणाक तुमी भियेजय ते हांव तुमकां सांगता जी मारल्या उपरांत एमकोंडान उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया. तुमी मेल्ल्या उपरांत तुमकां कोण पळय एमकोंडान घालून कोणाक ती पदवी आसा ताका मात्र भियेया. वय हांव तुमकां सांगता वर्त्यान बरयलां वय हांव तुमकां सांगता ताका मात्र तुमी भियेजय. ताका मात्र तुमी भियेजय. देखून भाव भयणीनो कोण जेजूच्या हातांत आसात तुमी भद्र आसात. तुमच्या भावार्थान तेर रावा ताका घट्ट करा. तुमच्या जिविताची फाळ ताजे ते रोंबया. जेजू थंय हांव घट्ट खंय गेल्यार घट्ट कितले तकले हांव दिवंक शकता. जेजू तो तुका खंडी जैताच्या वाट्यान चलयता. तो तुका सांडिना तो तुका सोडिना. तो विश्वासी आनी सदांकाळ विश्वासी निमाणो श्वास पर्यंत तो विश्वासी. देखून देवाच्या उतरां वरवीं जेजू थंय तुजो भावार्थ भरोसो फातीर विश्वास घट कर तीर कर ताजे सवय सदांकाळ आसूंक रावूंक जियोंक खुशी वर हिस्स करपा तुका आनी म्हाका आमकां देव दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसल्यान जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके प्रत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पौर मानून घेव. सर्गीच्या भाव मंगळा बापा तुजे ते आमचो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास स्थिर कर घट कर. सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उलो मान. तुवें कितें बसयलां ताजे मारी पास जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक थंय भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त जमगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आम स्वतारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परत तुका झडून घेतली देखून देदू ताणें समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बाप्पा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्मरान सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करारचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशा पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उडासाक करात बावट तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला बापाजीच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता हो जिविता सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर तुमच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सडवंदार म्हणून वळखल्या भावार्थ्यां समें आमचो हे भावार्थ ताचे नेतीर कर घट कर आनी त्या सेकवटान सदांच आमी जियेशें कर आनी दैवीक प्रिती मोगांत आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तशें तुज्या शेकांत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ थंयसर पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार्मेरी देवाची मागीर सांगाती भगवान धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मागीर गांवक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन भावार्थान आनी भरोशान म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले ह्या संवसारांतल्या खाप पाटी प्रावाद्यांतल्यान तशेंच कोण आमकां तुजे जावन पयस करता त्या सर गारुडांतले आमकां सदांच तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस काय दादोस काय संपून काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशें लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींच्या भागाने आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचें बरोवशान तेलांक आमकां तुजे उदार काकूल थंयसर पातकांतले तूं सुटय
असर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटा आहे कित्याक राजवणकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसस सुम्यांचे गुस्तातून तुझ्या धर्मदामळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयस म्हज्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशेपर तिकांनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे ताय राजवर्सले ताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवय आसूं तुमचे सुवे एकामेका शांती दियात देवाची शिडये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती सुम्यांचे क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक करता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस्ताडीन जावं पो तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग भलायकेन वखत जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी ससुभागी सुम्या तुझे भितर म्हाका पावना पण तुझ्या सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा वर्तो मोग तुवें आमचो केलाय आनी त्या मोगान तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू थंय एकवट आयलाय तर खरो भावार्थ तुज्या पुता थंय आसून ताजो एकल्याचो मात्र आमी पटलाव कर जे कितें आमी मागता ताज्या नांवान तूं खंडीत दितलो म्हणून भरोसो दवर हांगा जमत जाल्यार आम्हा सर्वांचेर आमच्या सर गरजांचेर आनी तशें खावच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या पिवाण्यांचेर आनी आमी करच्या सर वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जे कितें आमी करता त्या वरी तुका महिमा जावं आनी हर एकल्याक जेजूची येवची वाट उक्ती करूंक जे कितें आमकां तुवें दिलां तें वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर साक्ष जावन सांगूंक तूं आमकां धैर्य दे हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर सर्वांचेर तशेंच आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याचेर हांगासर तुमी कोणाचो उडास कान मागले तांचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आनी कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसोन याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा